भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. माथेवाप्रमाणे शुभवार्तांत 22 वोळ 30 आनी 7 मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 37 मोगाचे न्हू. देव बरो दीस तुमकां जण एकल्याक फावो करूं दी. शांती समाधान असो बेसम असो आशिर्वाद असो आनी दैवीक कृपेन भरलेलो तसो देव तुमकां राखून दी सांबाळून दी. तसो देव तुमच्या मुखल्यान वेतलो. तसो देव पर्व समतोल करतलो. तसो देव काश्यांच्या दारांचे पूड करतलो. तसो देव लोंकडाचे आडंबे मोडून रोयतलो. तसो देव तुमकां सदांच राखून सांबाळ दैवी कृपेन दैवी बेसवान दैवी देण्यानी जण एकल्यांक तुमकां तो भरतलो. तर म्हज्या मोगाचे न्हू उतार सकाळीच्या वेळार जण एकल्याक अशें म्हणटा ह्या उतराचे पातयेणी दवरा ह्या उतराचे भरोसो दवरा. आमी मनशाच्या उतराचे जितले पातयेणी दवरता ताच्यान 10 वांट्यांनी चड 100 वांट्यांनी चड देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरची अती गरज आसा. आधुनीक संवसारार म्हज्या मोगाचे न्हू आत्ताच्या आत्ता म्हणल्या बरी दोळ्या मुखार म्हणल्या बरी आमी फसतांव आनी वेगीच्या वेगी आमी सांपोवन पडटाव. जावं फुरो आमच्याच मोगाच्या मनशा द्वारे जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे तरी वॉट्सअपा द्वारे जायते फावटी आमी OTP शेअर करन आमी सांपडाले. आमच्या बँकांत लाखांनी पयशे ट्रान्सपोर्ट जाला. विंगड रितीनी आमी ब्लायंड जावन आसा. आज देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवर देवाचे उतार म्हाका आनी तुका आयच्या दिसा भुसवण दिवं दी राखूं दी सांबाळूं दी. उतार अशें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 37 जेजून ताका जाप दिली सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मौनान सर्वेस्पुरा तुज्या देवाचो मोग कर. परतून म्हणटा आयका जेजून ताका सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा जेजून ताका जाप दिली जेजून ताका जाप दिली जेजून ताका जाप दिली जेजून ताका जाप दिली सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मौनान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मौनान सगळ्या तुज्या मौनान सर्वेस्पुरा तुज्या देवाचो मोग कर सर्वेस्पुरा तुज्या देवाचो सर्वेस्पुरा
सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर सर्वेस्परा तुझ्या सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर सर्वेस्परा तुझ्या जेसून ताका जाप दिली जेसून ताका जाप दिली जेसून ताका जाप दिली जेसून ताका जाप दिली सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मोनान सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो वैसुम्या जेजू वैसुम्या या जेजू, सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या सगळ्या वेळार, म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या मोनान हांव तुजो मोग करता हांव तुका आराधन करता हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता हांव तुका दिनवासता हांव तुका होगळसिता वैसुम्या जेजू सदैव जावन तूं जावन आसाय दिसान दीस आमचो भार तूं वयताय तूं आमचो सर्वंदार तूं आमचो देव तारणसो देव तूं आमकां मरणांतली निवारताय तूं आमकां मरणांतली निवारताय वैसुम्या जेजू तुझ्या मोगात थंय दीस आनी रात तूं आमकां बळवंत करताय तूं आमकां बळवंत करताय तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य न्हय म्हणून हांव जाणा सुम्या हांव जाणा सुम्या सगळीं सांगात म्हणया तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा हांव तुज्या मुखल्यान वतलो आनी पर्वत समतोल करतलो अवकाशाच्या दाराची कूड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गोपीत दिरवे आनी लिपोतोरले संपत्ती दितलो हे परी हांवचो सर्वेस्पर म्हण तुका कळीत जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांव म्हूण तूं वळखतलोय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता कैतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार ताणें रचना सर्गांनी संवसार तो तुजे पांय निसरून दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका भात करचो ना आणि रातचो संत्रेन तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो बाय भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता साम चॅप्टर 62 वर्स 8 सगळे म्हज्या फाटला म्हणा परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर परजे सदांच ताचेर परजे विश्वास सदांच ताचेर विश्वास दवर परजे सदांच ताचेर विश्वास परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर परजे सदांच ताचेर विश्वास परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर परजे सदांच ताचेर ताचे मुखार तुझे काळीज उगड ताचे मुखार तुझे काळीज ताचे उगड. मुखार तुझे काळीज उगड ताचे मुखार तुझे कित्याक काळीज देव उगड. वेगळोच आमचो आसरो कित्याक देव एकलोच आमचो कित्याक आसरो. देव वेगळोच आमचो आसरो कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो. ऑनलायनीर असल्या भाव भयणांनो आज शुक्राच्या दिसा प्रत्येक तरान आमच्या सुम्या मुखार आमचे काळीज उक्ते करया म्हज्या मोगाच्यानो 72 इयर्साच्या बाबान दिली टेस्टमनी अशी आसा 72 इयर्साच्या बाबान दिली टेस्टमनी अशी आसा हांव उण्यान 37 इयर्स हांव सोरो पियेन आसता एवरी सांजेर म्हाका जायची उतर प्राय पावला आतांय म्हाका सोरो जाय आनी अशें आसता आसतना सदां तुमचे मागणे आयकून आसा म्हज्या भितर फाटल्या दिसांनी अशें बघून आसता की मोरच्या पयलीं हांवें नितळ जायचे ह्या बंदखणींतल्यान सुटका सोडून घेवचे एक नितळ मोर हे पवित्र मोर हे भाग्यवनपणाचे मोर म्हाका फवस जायचे ही ताची आशा आसली म्हज्या मोगाच्यानो सदां आसतना आराधना ध्यानपरा भाग घेता आसतना मागचे सुम्या आज म्हाका सोरो पियान अशें तुवें म्हाका राखून उरची सांबाळून उरची फाटल्या दिसांनी एक दिसा जेजूच्या अमोलीक रक्ताचे मागणे आसले म्हळ्यार हर एक आराधना मागतले सुम्या तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर तुज्या रक्तान आमकां सोडय जे प्रत्येक तरां जेजूचे भगवंत रगत कडवळांतल्यान भायर सरले रगत इवन कांटेच्या मुकुटाच्या थंयच्यान भायर सरले रगत प्रत्येक तरान त्या रक्ताद्वारे आमकां नितळ कर म्हणून कंटिन्यू मागतले हांव म्हज्या मोगाच्यानो त्या दिसा त्या भावाक अशें लागले की हर एक दिसा
जेजू तुझ्या भोवभागेत अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर ह्या वायट संवयेंतल्यान म्हाका सुटकाला पळय. ताणें मागणें जावंक आनी ताणें पर्सनली एक 20 मिनटां मागचे 20 मिनटां मागचे आनी 20 मिनटां कितें मागचें. जेजू तुजें रगत म्हज्या माथ्याच्या पांयची नागशिपर्यान वळोवन देवळा ह्या सगळ्या बंदकणींत हांव ह्या काळोखाच्या पदवेंत हांव जी सांजेर म्हाका नाडची संवय आसा बेबत्यापणाची त्या सांकळेंत हांव म्हाका सोडय. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या जेजूच्या भोवभागेंत अमोलीक रक्ताचे मागणें ताणें उत्साहानी करता आसतना ताका अशें भोगतालें की जेजूच्या रक्तान म्हाका नितळ केला. ही 2-3 दीस जावंकानी सोराच्या संवयेंत तो फाटी येवंक लागलो. 1 हप्तो पियोंक ना, 10 दीस पियोंक ना, 15 दीस पियोंक ना. म्हज्या मोगाचें न्हू 1 म्हयन्याच्या उपरांत त्या भावान दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली की आत्ताय जेजूच्या भोवभागेंत अमोलीक रगत 5 गायेचें रगत सदां मागून घेता. 1 म्हयन्या वयर जाले म्हाका सोरो पळयल्यार आतां वोंकोंक सुरू जाता. सोरो पळयल्यार हांव कांटळटें आसा. मात्र न्हय की इतली वर्सां कशा बंदकणी जियेलो म्हणून आजय हांव पश्चाताप करना आसा आनी देवाक अर्घ्य दिवन आसा. म्हज्या मोगाचेर सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सत्यान तुज्या देवा आराधना कर. कित्याक म्हळ्यार आमी जावं सकाळी तो सांज मातशें देवा आराधना करता. सांजेच्या उपरांत आमी खंयच्याय सांकळेक सांपड सांगे आज नियाळ करूंक जाय. शुक्रार सोदीस तुमच्या इगर्जे कुमसां आसात. सुटावे कुमसां परतून आज आमकां पवित्र सभा आपोवन दिवन आसा. जेजू वेंगेन घेवन जेजू राखोवन आसा. जेजू राखोवन आसा. कित्याक इजाया प्रवादी पुस्तक 20:30-18 म्हणटा. इजाया प्रवादी पुस्तक 20:60-13 म्हणटा. माथ्या प्रमाणे शुभोद 20:11-28 म्हणटा. जेजू वाट पळोवन आसा. जेजू वाट पळोवन आसा. तुजें जिवीत कितें तरी एक अजाप करीचें म्हणून देवाक मौन आसा. कित्याक म्हळ्यार परतून करज आनेक हप्त्यांनी मुक्त जाता. परतून फाटल्या जिवितांत वचून वचो, फाटल्या संवयेंत वचून वचो. 40 दीस मात्र भाग्यवन जावचें न्ही, तुवें फॉरएवर भाग्यवन जायचें. कित्याक हो भाव म्हणटा की हांवें करज ती सोरो सोडूं ना ब्रदर. कित्याक म्हाका 40 दीस सोरो सोडून 40 दिसा उपरांत परतून त्या सांगलें पडूं नाकालें. वॉट एवर आसा युजवेली हांव चलोंक लागलो. म्हाका 4 दिसाक न्ही, म्हाका कंटिन्यू भाग्यवन जावंक आसतलें. कंटिन्यू म्हज्या मोगाचें न्हू ह्याच भावान सांगलें 72 इयर्साच्या उतरपराच्या भावान सांगलें. तो म्हणटा की जेन्ना सोरो सोडूंक सुरू जालें म्हाका प्रोस्टेट ऑपरेशन करचें म्हणलें डॉक्टरान. त्या प्रोस्टेटाच्या पिडेंत हांव जेजून संपूर्ण म्हाका सोडयलें. संपूर्ण म्हाका सोडयलें. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमची पिडा देवाक साध्य म्हणलें न्ही. आमचे समस्ये हर एक दिसा हांव ह्याच रितीन विंगड ते सांगते आसा. कितें म्हणल्यार एंड म्हजो पॉयंट जावन आसा. एंड बायबल कितें म्हणटा की आमकां ओन्ली तुजो आनी म्हजो भावार्थ त्या सुम्या ते एक जावन रावूंक जाय. तर भावार्थ ग्रोथ जायचे जाल्यार आमी पवित्रपणान जियेची. पवित्रपणान जियेची जाल्यार सुम्या सांगता हांवें त्यो रावपाची. एकामेका कनेक्ट आसा. ओन्ली तितलेंच म्हज्या मोगाचें. पळया सगळ्या प्रवादाची जिवीत, सादाची जिवीत. तर जेजू आज म्हाका आनी तुका आपोवण दिता. तर म्हज्या मोगाचें न्हू उतार म्हणटा की हांगा पळया Psalm chapter 62:8 म्हणटा परचे सदांच ताचेर विश्वास दवर. परचे सदांच ताचेर विश्वास दवर. एक 20 मिनटां उरलेल्या दोरी वर्सां पार आमी OTP शेअर करता तितलें आमी पिगळटा. म्हणल्यार आमचे भितर डिझायर आसा, आमचे भितर आशा आसा. कोणेय म्हाका बुजयचे, कोणेय म्हाका कम्फर्ट करीचे, कोणेय म्हाका आनी चड उत्तेजन दिचे. उत्तेजन एकलो मात्र दिता की ह्या बायबलांत उतार म्हणटा की तसो सोमी जेजू क्रिस्त जावन आसा. ह्या संवसाराक आयला तुका बुजोवंक. आयसाया 66:13 तुका बुजोवंक, तुका आदार दिवंक, तुका सांबाळूंक. कित्याक हो बायबल सकाळी आमी उक्तें करिना. कित्याक हो बायबल आमी सकाळी उक्तें करिना. ताच्या मागीर सगळें उक्तें करा. पयलें बायबल उक्तें करा. कित्याक तुज्या लागीं सकाळीच्या वेळार सोमी उलोवंक अशें तें आसा. तुज्या लागीं सोमी उलोवंक अशें तें आसा. उक्तें कर देवाचे उतार आनी आयकताचे उतार. सोम्या आज तूं म्हज्या लागीं उलय. त्या खातीर आयज Psalm chapter 62:8 म्हणटा की परचे सदांच ताचेर विश्वास दवर. ताचे मुखार तुजें काळीज उगड. कित्याक देव एकलोच तुजो आसरो. परतून उडास दवरा. देव एकलोच म्हजो आनी तुमचो आसरो. परतून आमच्या मोतीन तें कांसून दवरा. देव एकलोच म्हजो आनी तुजो आसरो. ओन्ली देव, ओन्ली देव. जावं आनी खंयची वस्त पयशे
ग्रेस काय आणि खंयची वस्त नाही ही सगळे संस्था आमकां जायचे जाल्यार आसरो म्हजो आनी तुजो ओनली म्हाका आनी तुका रचलो सर्वेस्पर देव जावन आसा. हातूंतल्यान असल्या भाव भयणांनो आज प्रत्येक तरां बॅडसोल्स लागी गँग्रीन्स लागी तुका आधार ओनली देवातून मात्र येता. साम 121 वर्स 2 आज बिजनेस लॉस लागी तुम्ही आज दुबळीकायन आसात गी सदां न्हीद तुम्ही खरगाते आसात गी सदां न्हीद तुम्ही खंत करण आसात गी सदां न्हीद तुम्ही टेन्शनान आसात गी सदां न्हीद तुम्ही इरारान आसात गी देव वेकलोस आमचो आसरो. तर म्हज्या मोगाचे न्हू कितलेय कश्ट आसूं दी कितले इरारे आसूं दी कितले अडकळे आसूं दी कितले असमाधान आसूं दी कितले उण्यापण आसूं दी ओनली आमी देवा चिपकोन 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 रावया. परतून म्हणटा जाळे दिसाक मात्र न्ही जाळे दिसाक मात्र न्ही. म्हजे 32 इयर्स कॅरिस्मेटीक लायफ म्हज्या मोगाचे न्हू आजय म्हाका कळीत आसा की ह्या सुम्यांत जावन म्हज्यान पयस वचूंक जायना. ते उठता बसता आसतना हांव हर एका वेळा मागणें करनासता कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा कित्याक म्हळ्यार डॉक्टर सांगलें 18 वर्सां 14 वर्सां एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार हो भुरगो लॉंग टायम वाचचो ना. म्हजो पांय प्रत्येकदां कुडको जावन आसलो मात्र न्ही की सगळे रगत गेले सगळे रगत भायर तावन दिल्ले. एवरी डे हांव सीक आसतलो एवरी डे हांव पिडेन आसतलो. हार्ट अटॅक जाल्ल्या वेळार कोणें सगळ्या लोकांनी सांगलें की कित्याक तुज्यान आनी कांयच करूंक जायना. म्हज्या मोगाचेर देव एकलोच म्हजो आसरो देव एकलोच म्हजो निमाणो श्वास पर्यंत ओनली म्हजो देव म्हजो देव म्हजो देव. सगळे आमचे तळे दांपया एकडी उडास करया. आमकां भलायकी आसा आमकां सगळ्या देवान दिला. त्या सुम्यांक सांगा गायनाद्वारे प्रत्येक तरां त्या सुम्यांक सांगा गायनाद्वारे आवळा प्रत्येक तरां सांगा आवळा काळे सुट्टे कर तुज्या शिवाय तुजो कोणूच ना सुम्या. तुझी दैवी सकत मुझेर वतय सुम्या जेजो तुझे काकोतीर आज म्हाका भरोसा जेजो जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा वै सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या सेवा कोण्या जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सेवा तुझ्या लागी आसा सुमिया वै सुम्या म्हाका जिवीत दिवचें परतर म्हणा खंयसर वचूं सुम्या हांव खंयसर वचूं खंय गेला रे तुवें निमाणें तुज्या सुम्या लागीं येवंकच आसा. सोद पयले ताचे रास तुझ्या लागीं आसा सुमिया म्हाका जिवीत दिवचें मोगाळा सुम्या ह्या सकाळीच्या वेळार आज आमची जिवीत तुझ्या मुखार उबारता हांव सुम्या. आमची अस्कत काय आमचे उणेपण आमची अडकळ्यो आमची इराराय संपूर्ण तुझ्या मुखार उबारता. वै सुम्या तूं विस्वासी आनी दयाळ जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय सुम्या तुज्या भुरग्यांचे वरती तुजी काकूट वतयताय सय सुम्या. सगळ्या म्हज्या काळजां सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या सत्यान हांव तुजो मोग करता. येसुम्या जसो हांव तुका आराधन करता जसे हांव तुजो मोग करता तशेंच आज कोणी म्हजे जिवीत दुस्मान आसा कोणें म्हाका वायट केला कोणें म्हाका अन्याय केला कोणें म्हाका दुखयला तांचोय मोग करता जेजू. ह्या सकाळच्या म्हजे काळीज मोर नितळ कर तुज्या कृपेन भर आशिर्वादांनी भर सगळ्या सांकळेत सुटकांनी सर्व प्राप्त कर म्हणून तुज्या परत मागता. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकवया.
टेस्टमनी अपूर्बायेन तुम्ही टेस्टमनी आयकता आसा कित्याक म्हळ्यार आमचे कडेन जायते टेस्टमनी आसात. एटलिस्ट आमी थोडी टेस्टमनी घालूंक ट्राय करता कित्याक सोम्यान तांच्या जिवितान कशें बरेंपण लाभयलें, कशें तांकां उत्तेजन दिलें, कशें त्या समस्या तांकां परिहार लाभयले, कशें देवाची उचारता आसतनाच तांकां सुटका कशें मेळ्ळी, कशें आराधनांत दैवीक सकत तेणी अनुभव करून घेतले. ह्या टेस्टमनी दोनी टेस्टमनीद्वारे तुमी आयकतले आहात. प्रेस लॉर्ड. एकली भयण लंडन तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका युरीन इन्फेक्शन आशिल्लें आनी त्या वेळार तिणें डाक्टरा लागीं वचून टेस्ट करून पळयतना तिका फायब्रॉइड्स आसात म्हणून कळोन आयलें आनी डाक्टरांनी सर्जरी करचें म्हूण तिका सजेस्ट केलें. आनी सर्जरीच्या टायमार डाक्टरान म्हळें आनीक सर्जरी करचें पडटली आनी ही सर्जरी पोस्टपोन करचें पडटली म्हणून. ती मस्त खंतीन आसली आनी तिणें टेन्शनान डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 120 ती खळनासतना मागोन आसली. आनी तशेंच सकाळीं 2 परां आनी सांजे 6च्या मागण्यांत ती खळनासतना भाग घेतली आनी प्रत्येक थरान ती आराधना वेळार तिच्या भलायके पासून मागोन आसली. दुखां गळोवन ती मागोन आसली आनी देवान तिचे मागणे आयकले. ती उपरांत परतान तिका टेस्ट करूंक म्हणून गेल्ल्या तवळ तिचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी ह्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेस लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका चेस्टांत लंप आशिल्लें आनी ती डाक्टरा लागीं वचून टेस्ट करतना डाक्टरांनी सोनोग्राफी केली आनी उपरांत तिका बायोप्सी करूंक सांगलें आनी ती मस्त खंतीन आसली आनी तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती खळनासतना मागोन आसली. किर्तन 119, 145, 146, 147, 148 आनी 149. तशेंच सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती खळनासतना भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती तिच्या भलायके पासून मागोन आसली आनी तिचे मागणे देवान आयकले. परत्यान ती हॉस्पिटलाक टेस्ट करूंक गेल्ल्या तवळ तिचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयिल्ल्या खातीर ती आज देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. म्हज्या मोगाच्या न्हू अपूर्बायेची 2 टेस्टमनी तुमी आयकला. म्हज्या मोगाच्या हर एक दिसा आमी सोम्या खातीर जियेताली जावंक जाय, सोम्याची रास प्रगटणी करताली जावंक जाय. आमी हर एक वर्ष सोम्या विशीं उलयतली आमी जावंक जाय. म्हज्या मोगाच्या न्हू एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. ताच्या मागीर घेवया आमी उता प्रोवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 15. प्रोवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 15. आळसाय विशयान इल्लेशें आमी आज गमान दिवया आनी आळसायद्वारे आमी जायती तालेंतां होगडोन घेतला. म्हज्या मोगे 18 वर्सां प्रायचेर हांव कॅरिस्मेटिकाक जॉयन जालो. 33 इयर्स म्हजे कॅरिस्मेटीक लायफ. हांवें मोर दॅन 172 रिट्रीट्सां केला. कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत हांवें म्हजो वेळ होगडोवंक ना. हांव कालच कॅरिस्मेटीक आयिल्लो न्ही, ओन्ली युट्यूबार आतां मात्र दिसते आसा. म्हजे मोगाचे न्हू ह्या कॅरिस्मेटी फाटल्या वर्सांनी कितल्या वर्सांनी हांव हर एक दिसा येवकरीस सांगाता बळवून जावन आसतलो, वरां बसतलो, दिसान दीस हांव उपास करतालो. म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. एक गाडाव प्रत्येक तरान वेता आसतना मेरेर म्हळ्यार इशिनी गादे आसले, तिशिनी गादे आसले आनी बरे 5 म्हळ्यार बरे तण आसले गादे. आनी हे गाडाव चिंता की उजव्या कडचिल्ले ताण हांवें खावचे गी आनी उजव्या कडचिल्ले तण खावं चिंता आसतना दाव्या कुशीन आणखी 5 आसा ते तण खावया म्हणून ते दाव्या कुशीन घुंवता. तशेंच परतून चिंता की ना परत उजव्या कुशीचे खावया. म्हज्या म्हाका कन्फ्यूज गाडाव कित्याक म्हळ्यार उजव्या कुशीचे तण खावचे गी दाव्या कुशीचे तण खावचे गी. दोनी सायडीक ग्रीनरी आसा आनी गाडाव चिंता की आतां तण आसा न्ही गी हांव इल्लोसो न्हीद काडटा बसता मागीर उठोन हांव आरामार ते तण खाता. म्हज्या मोगाचे न्हू वताचो भार कठीण आसल्या कारणा खातीर तो उठच्या पयले सांजेर तण सगळे सुकोवन गेले. गाडाव पळयता आसतना सगळे तण सुकोवन आसा. गाडाव पश्चाताप करता आनी चिंता की जर हांवें सकाळीं ह्या मेरेर चलता आसतना हांवें तण पोट भरून तण खावन आज बसल्या तर म्हाका हे सुके ताण पळोवन करगोवचें पडनातलें. म्हज्या मोगाची एक काणी
जावं फुरो सकाळी जावं सांजे भितर तण सगळें बावून वचना ह्या करपना जस्ट एक काणी जावन आसा पळय गाडवाची चिंता पळय जर सकाळी हांव गाद्यान देवले वेळ मेरेर वता आसतना जर हे तण केल्लें तर सांजेर म्हाका पस्तोवची गरज नातली पश्चातापावची गरज नातली परतून म्हणटा ही गाडव चिंता की जर हांव सकाळी पोट भरून तण खावन हांव न्हिदून आसल्या तर हांवें पश्चाताप करची गरज नातली हांवें फाल्यां केल्यारसे सांजेर केल्यारसे म्हणून गाढ न्हीद काडली न्हीद जावन उठता आसतना सांज जाली सगळें वताच्या भरात तण करपोवन गेलें म्हज्या मोगाची न्हू ही एक काणी मनशाकुळाची जिवितांत ती म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सेम सद्या सायच्या तरीकेर पळया उतार म्हणटा प्रोवर्ब्स चॅप्टर 19 वर्स 15 आळसाय मनशाक गाढ न्हिदेन घालता रिकाम्या मनशांनी भुकेवचे पडताले पळया ही गाडवाची काणी हांगा बायबल आसतली वर्ड्स म्हणटा की आळसाय मनशाक गाढ न्हिदेन घालता पळया जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गाडवागे आळसाय लागली आरामार मागीर उठोन केला आसता पयले म्हजी न्हीद हांव काण घेता मागीर सगळें हांव करता सांज जाता आसतना थंय कांयच उरोंक ना हांगा म्हणटा आळसाय मनशाक गाढ न्हिदेन घालता रिकाम्या मनशान भुकेवचे पडतले सांजेर उठता आसतना ते तण खावंक जायना तण सगळें सुकोवन करपोवन गेल्ले कित्याक लास्ट गाडवा भुकेवन न्हिदाचे पडले भुकेवन सगळे रातणे कर्ज करीचे पडले म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत जायते पडे तशेंच जाते आसा पळय प्रोवर्ब्स चॅप्टर 6 वर्स 6 7 8 9 10 एकडी वाचचे आमी प्रोवर्ब्स चॅप्टर 6 वर्स 6 7 8 9 10 वाचचे आमी आळशा मुये सरशी वस आळशा मुये सरशीन वस तिची साल पळय आणि जाणवाय शीक मुखार तिका फुडारी ना तुका समजयतले मनशां आसा सदां वर्ड ऑफ गॉड मेळटा जाल्यार आमी न्हिदचे राती 4 वरां फांत्यार जायते तरणाटे फांत्यार 4 वरां आनी उठचे सकाळी 10-11 वरां आमी कितले आमचे तरणाटपण आमी होगडोन घेता ह्या संवसारांत कितेंय करयेत म्हाका कळीत आसा लॉकडावनांत एक भयणीन केल्ली कितें दुबय सोन आयलो लॉकडावनांत 2 जाणां भुरगीं आसलीं म्हज्या मोगाचे न्हू लायफान तिका कांयच करूंक येना कुकींग करूंक येना ही कशी भुरग्यांक रांदून घालताली म्हज्या मोगाचे न्हू कश्टाचो टायम कितें दुबळीकाय तांकां धाड मारूंक लागली दुबळीकायची मोडां तांच्या जिवितांत येवंक लागली ती युट्यूबार पळोवन ती केक करूंक शिकली आनी केक भुरग्यांक पयले तिणें दिले आनी तिणें केलें तिका बरें लागलें कितें की हांव करतें आसा म्हणून आनी भुरगीं म्हणून वंडरफूल मम्मे वंडरफूल ह्या लॉकडावनांत तेच्या घरा कोणी सैरी येयली त्या दिस बरी केक तिणें केली आनी ती केक केल्ले वेळा सैऱ्यांक सगळ्यांक पसंद आयली खंय ताणें ऑर्डर केली केक पळया देवाची आनी कंटिन्यू ही करता आसतना देवाक सांगता सोम्या वचकर की तुवें म्हाका आदार दिवची म्हाका अशें रिकामे बसूंक नाका म्हज्या घोवाक काम ना आज कोणाले मागोवंक नाका म्हाका तुवें म्हाका आदार दिवचे एवरीडे विजडम पवित्रात्म्यान मागताली विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7 पवित्रात्म्यान ती मागताली म्हज्या जाणवायचो आत्मो तिजेर आयलो जाणवायचो आत्मो म्हज्या मोगाचे न्हू सगळे कुटुंबादारा शॉक तिणें केल्ल्या म्हणटात तक्षण म्हज्या मोगाच्या कुटुंबादारांनी ऑर्डर दिवंक सुरू जालें भायले इल्लेशे ऑर्डर येयले म्हज्या मोगाचे तांतूच तिणें कुकींग आनी परत सुरू केलें सगळें लॉकडावन बरे पयशे तिणें कमयले आज म्हज्या मोगाचे न्हू ती काम करता तिजो कोवी काम करता तिजें खंयचे तिचे खंयचे तालंत ती सोड आज देवान दिल्ली तालंत यूज करून ती मुखार वयता आसा म्हज्या मोगाचे न्हू जिवीत युद्ध जावन आसा आमी आज खंय आमी कोणाचो आदार सोदून आळसाय कारण बुट्टांव आळसाय आमकां गाढ न्हिदेन घालता रिकामे दवर आमकां निमाणे भुकेन घालून सोडता आज पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आळशा मुये सरशी वस तिची चाल पळय आनी जाणवाय शीक तिका फुडारी अधिकारी वा अधिपती नात त्या मुळ्या कोणी शिकयतलो ना परतून तुजें काणण जमो कर फाल्यां पावस येता म्हणटालो कोणी ना आमकां म्हणी सगळें कळीत आसा इंटरनेटार सोदल्या वयत जाल्यार केदाळा वारें येता केदाळ वादळ येता खंय बॉम्ब पड सगळें आमकां कळटा आसा आयच्या तारखेर एवरी डे आमकां न्यूज मेळटा आसा इतले न्यूज आयकून आमच्या पोटाची भूक थांबता गी जावं फुरो वॉट्सॅपार सकाळी बसून रात मातशें गुंडोवन आमचे समस्या परिहार जाता गी तितलेच आमी कितले कोंताची म्हणी गुंडयता आमी कितले कोंताची म्हणी गुंडयता आसा पळय उतार म्हणटा की आमकां तरी गिमांत खाण एकठांय करता लुवणेच्या वेळार वरव जमो करता परतून ओल्ड णव म्हणटा आळशा
कितलो वेळ तूं न्हिदताय, कितलो वेळ तूं आळसक्यान बुडटाय. ओन्ली थोड्या फावटी आमकां खाणस आमचें जीवन जावन आसा. जावं फुडें थोड्या फावटी एंटरटेनमेंट ओन्ली भोवचे गमत कर तितलेंच आमचें लायफ जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, सगळें आमकां जाय. भायर वचूंक जाय, इल्लेशें सगळें जाय जाल्यार तांतू आमच्या जिवितांत जाणवाय आमी हर एक जाणव्या खातीर मागोवंक जाय. सुमे शिकय म्हाका, सुमे शिकय. ही तरणाट प्राय, ही भलायकी असली प्राय. म्हज्या म्हाका कळीत आसा 18 वर्सां प्राय जावन आज मनशेरी रात आनी दीस हांव धांवते आसा. जितले सोम्याचें नांव परगटणी करूंक जाता म्हाका परगटणी करूंक जेजू म्हाका आदार दी म्हणून मागते आसा. कित्याक फाल्यां म्हजे दीस म्हाका कळीत ना. त्या खातीर हो दीस आसलो दीस हांव आळसाक्यान बुडोवन वचना. आसलो दीस हांव थंय वचून गम्मत करना, आज एन्जॉय करची येना. कित्याक म्हाका दिला सोम्यान दीस ताच्या महिमे खातीर तो बऱ्या रितीन यूज करूंक आसा म्हणून म्हज्या जिवितांत हांव कंटिन्यू मुखार वेते आसा. त्या खातीर आळशां कितलो वेळ तूं न्हिदताय, तूं न्हिदेंतलो केन्ना उठटाय. इल्ली न्हीद इल्ली चीम विशय खातीर इल्लो वेळ हात बांदून रावल्यार कित्याक म्हळ्यार तुवें जिवितांत थोड्या पडे चिंतून पळय. परतून प्रवर्ब चॅप्टर 15 वर्स 19 म्हणटकीर आळशाची वाट कांट्याच्या वया भाशेन परतून म्हणटा आळशाची वाट कांट्याच्या वया भाशेन पूण प्रामाणीक मनशाची वाट रास रस्तो. रास रस्तो कितली टेस्टमनी म्हजे लई आसा. कित्याक म्हळ्यार कशें तूं सोम्या तें बळवंत जाल्या वेळार देवान तुका खंयच्या जाग्यार पावयला. त्या खातीर वेळ वेस्ट करनाका. टायम आसा तूं कांयच ना इल्ले मागणे करते राव, इल्ले मागणे करते. मागणे सगळे घे, मागणे केल्यार सगळें मेळटा गी. मागणे केल्ल्या द्वारे तुज्या प्याल्यांक बरेपण लाभतलें. ताच्यान की पयलें देव तुज्या जिवितांत आशिर्वाद वतयतलो. मात्र न्ही तुजी आळसाय तुका सोडून वेतली. तुका जाणवायन तो जेजू भरतलो. कितें करचें म्हणून पवित्र तूं कळीत करतलो. सगळ्या वायटांत देवाची सकत तुका निवारतली. प्रवर्ब चॅप्टर 10 वर्स 4 and 5 एकडी वाचया आमी. आळशी हात दुबळीकाय हाडता, आ. पूण परिश्रमी हात ग्रेस्त परिश्रमी हात ग्रेस्त करता. ग्रेस करता. मुखार गिमान कोटारां भरता, गिमान कोटारा भरता. तो पूत बुद्धवंत. तो भूत बुधवंत लुवणे वेळार न्हीद करता. एवढ्या तो वेळा पूत नीत करता तो एक निर्भाग. तो एक निर्भागी जावन आसा. म्हज्या मोगाचें लुवण म्हळ्यार घरा येवची वस्त, त्या वेळार पसल भितर येवची वस्त तेन्ना न्हीद करता तो वेस्ट म्हणटा. एकडे आमच्या थोड्या दांपिया आमच्या जिवितांत ते म्हज्या मोगाचें न्हू जायत्या आळसाय द्वारे आमी जायते फुडें सकयल पडला. जायते प्राचीत करया इल्लोसो. ओन्ली जेवण खाणच इम्पॉर्टंट न्ही. आमच्या कुडीक जेवण खाण जायचें. म्हणजे थोड्या फुडें उपासाची गरज आसा, थोडे प्राचिताची गरज आसा, मागण्याची गरज आसा. त्या ती सगळो दीस न्हिदेंत न्ही थोड्या फुडें आमी वेग्गी उठून मागण्याची आमकां गरज आसा. एकडे आमचे दोळे दांपया. सोमेची काकूत, सोमेची कृपा आमच्या जिवितांत देवन येवं दी. सर्गीची सकत आमच्या जिवितांत देवन येवं दी. पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत काम करूं दी. मोगाळा बापा आज हांव मागता सोम्या आळसाय द्वारे बरी इश्टागत हांवें उगडून घेतला. बरे रिलेशनशीप हांवें मोडकान घेतला. बरे कुटाम हांवें विभाड करून घेतला. बरे काम हांवें सोडलात. बरे हुद्द्यात हांव सकयल पडला. मोगाळा बापा आज आळसाय खातीर हांव तुगेले परतून मागता. ह्या आळसायच्या सांकळ्यात म्हाका सोडय. म्हाका पवित्र कर, म्हाका भाग्यवंत कर. तुज्या कृपेन भर, तुज्या दैवी सक्तेन भर, तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर. सगळ्या सांकळ्यात म्हाका सुटका लाभय. तुजी कृपा आज म्हजेर वतय. तुज्या स्पिरितान आज म्हाका भर. सुमे आयचो दीस शुक्रार असो आशिर्वादांनी बेसम आनी कृपेन भरलेलो जावं दी. तुज्या भाग्यवंत रक्तान संपूर्ण म्हाका नितळ कर. तुजी कृपा म्हजेर वतय. सगळ्या बनगणितां काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवीन सुटका लाभय. मागण्याच्या स्पिरितान म्हाका वाडय. सुम्या सदांच तुज्या लागीं रावची कृपा आज म्हाका प्राप्त कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तर आज शुक्राचो दीस जावन आसा. अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे सिंधुदुर्ग डायसिसांत बांदा रिट्रीट सेंटरचें इनॉग्रेशन सकाळीच्या वेळार हांव त्या आसपातान आसतलो. ते ह्या व्हडा संख्यान तशेंच सांजेर सॅक्रेड हार्ट चर्च अंधेरी महाकाली शुक्रार शनिवार आयतार एक वर्ते आउटरीच जावन आसा. हांव आनी फादर प्रवीण मोंतेरो त्या आसपातान आसतले. हांव म्हजे सुटकेचे मागणे आनी पिडेस्तां विशेष मागणे ह्या ग्राउंडांत आसतले. त्या ह्या व्हडा संख्यान सांगा एकामेकांक सांजे 7 ते 10 वरां शुक्रार आनी शनिवारा आयतारा दिसा 5:30 ते 10 वरां पर्यंत. म्हज्या मोगाचें सोमारा सकाळी मंगळार बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार जेजूच्या 5 गाया वयर आमी नियाळ करून मागणे करतले. त्या खातीर सुखान आसतना सकाळचे मागणे आयकया आनी जेजूचे 5 गायेचे अमोलीक सकत
आमच्या सगळ्या अस्कतकायचे देवाने देव मागा शुक्राच्या सकाळीच्या वेळा माग्या आम्ही सगळ्या संसाला वळवळटल्या कॅन्सर पिडेस्तांचे जेजूचे अमोलिक रगत वळून होऊ दी आणि संपूर्ण सुटका आणि प्रत्येक ती कृपा जेजू तांकां प्राप्त करून दी म्हणून माग्या. तशेंच खंयची तुमचे टेस्टिमनी आसा जायत्या दिसांनी टेस्टिमनी रितीरेचेर तुमी अनुभव करिता टेस्टिमनी आसा तुमची जाता जाल्यार क्लियर करून तुमच्या भुरग्यां लागीं मनीस सांगा एक व्हिडिओ टेस्टिमनी दिवंक नाजाल्यार बरो क्लियर ऑडियो टेस्टिमनी दिया. आमकां डबल कामां पडटा तुमची टेस्टिमनी आयकायची परतून ती कट करची परतून ती सारकी करची परतून आनेकल्या रेकॉर्ड करून घालची. आमचें इल्लेशें काम तुमी उणें केल्लें तर आमकां जायते बरें जाता आसलें. टेस्टिमनी नंबर हांगा घालते आसा हेडलायनीर टेस्टिमनी नंबर आमी घालते आसा दायक तुमीच क्लियर कर बरें करून टेस्टिमनी सांगा. लांबाय नाका 2 मिनटां भितर बरें क्लियर करून सांगा आनी जाता ऑडियो व्हिडिओ जावं तुमचे भुरगे तुमकां भुरग्यानातले भुरगे जाला भुरग्याचे टेस्टिमनी फोटो घाली येत गँग जावं पांय कुसतालो ते पांयाचो फोटो घाली येत वॉटेवर तेव्हा तूं कशें कित्याक आमी शुभ अर्थ परगट न्ही करया जेजू एकामेकाक दिवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मुंबईतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका गांवांत आशिल्ले फ्लॅट सबार 2 वर्सां तावन ती बऱ्या मोलाक इकोवंक ट्राय करन आशिल्ली पूण तिका सबार आडखळ्यो येवन आशिल्ल्यो आनी तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आशिल्ली आनी थोड्याच दिसांनी तिचें फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकोवन गेल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच तिच्या मुंबईंत आशिल्ले फ्लॅटांत बड्याक आशिल्ली तिका पसंद नातलें. थंयसर सबार तिका नेगेटिव्ह फीडबॅक नेबर्सांतावन आयकोंक मेळटलें आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आशिल्ली आनी थोड्याच तेंपांनी ती ते फ्लॅट खाली करन गेल्यांत आनी थंयसर कांय अडखळ्यो नात म्हणून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव कुमटातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा तो इलेक्ट्रीक काम करतना ताका देवान व्हडल्या अवघडांतले राखोवन व्हेल्ल्याक तो देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच ताच्या धुवेक ताप आयिल्ल्या तवळ तांणी डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आशिल्ली आनी ताच्या भुरग्याक वेगीनच्या वेगी देवान बरेपण लाभयलां म्हणून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता आसतना ताच्या भुरग्याक बऱ्या स्कुलांत एडमिशन जावच्या खातीर ती मागोवन आशिल्ली. तशेंच सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती कळनासतना भाग घेतली आनी देवान ताच्या भुरग्याक बऱ्यांतल्या बऱ्या स्कुलांत एडमिशन लाभयल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. तशेंच ताका दावो हात उखलोवंक जायनातलो मस्त दूख आसली आनी त्या वेळार तांणी 2 परां डिवायन मर्सी सलोनच्या युकरिस्टीक अडोरेशनांत भाग काडून गेल्लें आनी थंयसर हात वयर घालून दुखां गळोवन देवा लागीं मागतना देवान ताका आपण गूण केल्ल्याक आनी मेळ्ळ्या सर बेसांवांक तो काळसंतावन आज देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुवेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा गेल्या एप्रिलांत तिका प्रेग्नन्सी कॉम्प्लिकेशन्स आसले आनी त्या वेळार ती मस्त खंतीन आसली आनी तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली. तशेंच सकाळीं 2 परां सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली आनी तिका देवान एक सोबीत चरको भुरगो दिला आनी कसलेंच कॉम्प्लिकेशन्स नासतना बऱ्या तरान तिचे डिलिव्हरी जाल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती सुमार 1 वर्स तावन स्पॉन्डिलायटिसान कश्टोवन आसली आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली आनी प्रत्येक तरान आराधनाच्या टायमार ती दुखां गळोवन मागताली आनी देवान तिका आपण गूण केल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन आज अर्गां दिता.